दोर्मदूतांचो इतिहास एकोणीसवो आवेसवूर पावलू एफेजांत आपोलो कोरितांत आसताना पावलू उत्तरेच्या देशांनी भोंवून एफेजाक पावलो. हांगा ताका थोडे दीस मेळ्ळे. ताणें तांचे कोडे विचारलें, तुमी भावार्थ दवरलो तेन्ना पवित्र आत्मा तुमी घेवंक ना? तांणी जबाब दिलो, ना, पवित्र आत्मा आसा म्हूण पर्यंत आमी आयकूंक ना. ताणें ताका विचारलें, तर तुमी कसलें स्नान घेतलां? ताणें पर्तीपाट केलो, जुवांवाचें. पावलून म्हणलें, जुवांवान जिवीत बदलपाचें स्नान दिलें, पूण आपणा पाटल्यान येवचो आसा ताचेर म्हणगे जेजूचेर ताणें बावार्थ दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. हीं उतरां ताणें आयकल्या उपरांत सुम्या जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें. पावलून तांचेर हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मा देंवलो आनी ते पोरक्यो भासो आनी देवाचो संदेश दिवंक लागले. ते सगळे मेळून सुमार 12 दादले आसले. देवस्थानांत भितर सरून 3 म्हयने तो काळजीदारपणान उलयत आसलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे लागीं वाद विवाद करतालो आनी खात्री दिवंक वावुरतालो. पूण तातूंतलीं तडीं आपल्या वाद्याची जावन भावार दवरूंक कबूल नासलीं. पूण सुबे माजार हे नवे वाटे विशीं वायट उलोवंक लागलीं. ह्या पासत पावलून तांकां सांडलीं आनी आपल्या शिसांक तांचे मदल्या कुशीन काडले आनी तांकां घेवन कोण एकल्या तिरानुसाचे शाळेंत तो दिसपट्टी वाद विवाद करतालो. हें अशें 2 वर्सां ताणें केलें आनी ह्या पासत आजीच्या प्रांतांत जे येतालो तो लोक जावं जुदेव जावं ग्रीक सुम्याचें उतर आयकूंक पावलो. बूत काडपी स्केवाचे पूत पावलू उदेशी देव इतलीं भोव विचित्र विजमितां करतालो की तो वापरतालो ते रुमाल आनी ताचे कातीक लागलोलीं वस्त्रां लोकांक पिडेवंतांक लायलीं तर तांच्यो पिडा बऱ्यो जाताल्यो आनी मेळे आत्मे पळून वेताले. पूण भूत काडपी कांय वाटसूर जिदेव मेळे आत्मे बसलेल्यांचेर सुम्या जेजूचें नांव घेवंक सोदताले. ते अशें म्हणटाले, पावलू परगोट्टा त्या जेजूच्या नांवान तुमकां हुकूम घालतां. अशेंच करताले कोण एका स्किवा नांवाचे जिदेवांच्या महायाज्ञिकाचे 7 पूत. पूण मेळ्या आत्म्यान तांकां म्हळें, जेजूक हांव मानून घेतां, पावलूकूय हांव वळखतां, पूण तुमी कोण? आनी मेळे आत्मो बसलेलो तो मनीस तांचेर उप्रासलो आनी एका फाटल्यान एकाक ताणें तांकां दोमायले आनी इतल्या बळान तांकां बुडयले की ते सारकेच विंगडे जावन आनी बरोच मार केल्या उपरांत त्या घरांतले पळून गेले. एफेजांत रावतल्या सगळ्या जुदेवांक आनी ग्रीकांक हे घडणेची खबर पावली तेन्ना ती सगळीं भिरांतीन भरलीं आनी सुम्या जेजूच्या नांवांक व्हड मान मेळ्ळो. भावार्थी जाल्लीं तांतलीं पुष्कळ जाणां फुडें सरलीं आनी आपूण कसल्यो कसल्यो आचारी चाली पाळटालीं त्यो सोबे माजार सांगूंक लागलीं आनी जादू करतल्या मदल्या जायत्या जाणांनी आपलीं पुस्तकां पुंजावन हाडलीं आनी सगळ्यां उजीर तांकां उजो लायलो. ह्या पुस्तकांचें मोल 50,000 रुपयाचें नाणें जातलें म्हूण अदमास केलो. अशें व्हडा नेटान सुम्याचें उतर उदीक उदीक शिंपडटालें आनी गोठ जातालें. पावलूची येवजण ह्या सगळ्या घडण्या उपरांत आत्म्याच्या प्रेरणान पावलून मासेदोनियेंतल्यान आनी आकायेंतल्यान जेरुजाल्याक वचूंक येवजिलें. ताणें अशें म्हळें, तूं गेल्या उपरांत हांवें रोमाकूय भेट करूंक जाय. ह्या पासत ताणें आपल्या दोगा आदार्यांक तिमोताक आनी एरास्तुसाक आपणा फुडें मासेदोनियेक धाडले आनी आपूण थोडो काळ आजेच्या प्रांतांत रावलो. एफेजांत शेटींचो गोळबोळ ह्या काळार सुम्याचे वाटेक लागून बरेंच गोळबोळ जाले. डेमेत्रियस म्हणलेलो एक शेट आर्तेमीस देवीची रुप्याची मुर्ती पेटोलां करतालो आनी ह्या ताच्या धंद्या वरवीं ताच्या कामदारांक खूब फायदो मेळटालो.
सगळे आपल्या कामदारांक आणि ताचे असलो धंदो करतल्या यारांक ताणें एकठांय केले आनी म्हळे, इश्टानो आमची जोड ह्या धंद्या वरवीं येता म्हूण तुमी जाणत। जे कितें हो पावलो सांगता तें तुमी पळयलां आनी आयकलां। मनशाच्या हातांनी केल्ले देव देवूच न्हय म्हूण सांगून एफेजांतूच न्हय पूण आख्खे आजयेच्या प्रांतांत पावलून जायत्या जाणांचें मन बदल्लां। आमचो धंदोच पडत म्हूण न्हय पूण श्रेश्ठ आर्तेमीस देवीच्या मंदिराची इशीम बुडून वचत म्हूण भिरांत आसा। आनी अशें आख्ख्या आजयेच्या प्रांतांत आनी आख्ख्या संवसारांत तिका व्हड मान आसा तो उबोन वेतलो। हें आयकून ते रागान भरले आनी अश्यो बोबो मारूंक लागले। श्रेश्ठ वर्ती आमची एफेसकारांची आर्तेमीस आख्खें शार गळबडलें। शारांत नाटकाचो उक्तो जागो आसलो। थंय सगळो लोक बरोबर लोटोन गेलो आनी गायूस आनी आरिस्तार्क ह्या दोगां मासे दोनयेकारांक पावलूच्या भोंवडे सांगात्यांक ताणें तुंय पोऱ्यान बळान उडून व्हेले। जमलोल्या लोकां फुडें वचून पावलू तांकां उलो करूंक सोदतालो पूण शिसांनी ताका आडायलो। ताणें नाटकांच्या जाग्यार दिश्टी पडचेंच न्हय म्हूण बूद दिवन आजयेच्या प्रांतांच्या अधिकाऱ्यां मदल्या ताच्या थोड्या इश्टांनी पावलूक निरोप धाडलो। इतले म्हणसर सभेंत गोंदळ अदिकूच वाडटालो। जण एकलो वेगवेगळे भाशेन वेल मारतालो आनी तांतलीं जायतीं जाणां कित्याक एकटोल्यांत त्या पर्यंत नकळो आसलीं। कांय जाणां कोण एका अलेक्झांड्राक फुडें सरून उलय म्हूण सुचोवंक लागलीं। तेन्ना जिदेवांनी ताका मुखार लोटलो, आपले हात उबारून ओग्गी रावात म्हूण तो लोकांक समजावंक सोदतालो। पूण तो जिदेव म्हूण लोकांक गमतोच सगळीं एकाच थाळ्यान 2 वरां सुमार अशी उयेल मारीत रावली। श्रेश वर्ती आमची एफेसकारांची आर्तेमीस। शेवटी शाराच्या कारकुणान उर्पुंजीक समाधान करूंक अशें म्हळें, एफेसकारांनो श्रेश्ठ आर्तेमेसीच्या मंदिराची आनी स्वर्गार्थान पडलेले तिचे मुर्तीची एफेसकारांचे शार राखण करता म्हूण संवसारांत कोण नकळो जायत। कोणाच्यानूच हें ना म्हणून नजो म्हणटच तुमी शांत रावात आनी उठावळायेन कांयच करिनाकात। ह्या मनशांक तुमी हांगा हाडल्यात पूण ताणें आमची मंदिरां चोरूंक नात न्हय म्हूण आमचे देवीचेर आड कांय निंदा ते उलोवंक नात। देमेत्रियुसाचो आनी ताच्या कलाकारांचो कोणाचेर विरोध आरोप आसा जाल्यार न्याय सभा भरतात आनी शाराचे अधिकारी आसात थंय ताणें आरोप दाखोवचे। हाचे भायर तुमकां आनी कितें विचारपाचें आसा जाल्यार कायदेशीर सुबेंत अप्रोच तुमच्यान वयर काडूं येता। आयज गोडलां त्या बोंडाची जबाबदारी आमचेर पडूंक शकता कित्याक असलो गोळबोळ करूंक कसलेंच कारण ना अशें सांगून ताणें जमलोल्या लोकांक परतून धाडलो।